म्हाका दिसता एप्रिलाच्यान मुख्यमंत्र्या कडेन आशिल्लें आनी आतां ह्या बजेट सेशनाच्या दरम्यान तें ट्रान्सफर म्हजे कडेन केल्लें आसा. म्हणजे हे पर्सन विथ डिजेबिलिटीज हें खातें पयलीं सोशल वेलफेअराच्या अंतर्गतच चलतालें आनी गेले ते 2 वर्सां ते म्हजे कडेनच आशिल्लें आनी जे इनिशिएटीव आशिल्ले ते म्हज्या हातूंतल्यानच जाल्ले. पूण एखादे वेळ मुख्यमंत्र्यांक दिसता की हांव ताका बरो न्याय दिवपाक शकता, कारण ताच्या अंतर्गत पर्पल फेस्टिवल जावं बाकीचे आमी CSR एक्टिविटीज घेवन सादारण 3-4 कोटीचे दिव्यांगा खातीर आमी CSR एक्टिविटींतल्यान खूब प्रॉस्पेरिटीज आनी बाकीचें सगळें काम केल्लें. सो ह्या अनुभवांतल्यान ते खातें व्हडलेशें कांय ना, पयलीं काम करीत आयिल्ले आसात. आतां खात्याचे नवी बिल्डिंगेन भितर हें जाल्लें आसा आनी खात्याक एक नवें बजेटरी एलोकेशन मेळ्ळें आसा. खात्या मार्फत काम करपाक आतां परत एक फावटी नवो डायरेक्टरूय जालो, सगळो स्टाफ नवो जालो आनीक स्पेसिफीक एक्सक्लुझीव काम करपा खातीर तांकां मेकळीक मेळ्ळी. ओके. आनी सर कितली तरतूद आसतली हेच्या खातीर सद्या, म्हणजे फायनान्शियल कितले? फायनान्शियल सद्याक तातूंतल्यानच ट्रान्सफर केल्लें आसा. जी तरतूद आसा ती आतां लागतली सप्लिमेंटरी बजेटान भितर घालतले आनी घेतले. सो कितें बेजीक आसा तुमी तेचे पयले तुमचे टार्गेट? पयलें म्हणजे आमकां टार्गेट आसा पळय ती जी आमकां विशमता आसा हातूंत भितर किंवा इन्क्लुझीव म्हणून करपाक जाय, एक्सेसिबिलिटी करपाक जाय, दिव्यांगा खातीर नवे स्किम्स करपाक जाय, दिव्यांगा खातीर तांचे एज्युकेशनल निड्स आसा त्यो पळोवपाक जाय, नवी स्कुलां घालपाक जाय, टिचर करपाक जाय, आमचे जे पळय हें आसात इंटरप्रिटर्स आसात ते निर्माण करपाक जाय. म्हणजे दिव्यांग क्षेत्रान भितर तांचे लायफ डिग्निफायड करपाक, तांचे प्रॉब्लम्स मिनिमायज करपाक, तांकां सवलती दवरपाक आनी तांकां एम्पावर करपाक, एम्पावरींग देम इन एज्युकेशन, स्पोर्ट्स, इन पब्लीक लायफ आनी तांच्यो एट्रॉसिटीज आसतले, तांचेर अन्याय जाता ताचें निवारण करपा खातीर आनीक ताका प्रॉपर फोरम दिवपा खातीर, तांचें लायफ डिग्निफायड करपा खातीर आनी तांचे हक्क, तांची हक्काची म्हणजे प्रोटेक्शन दिवपा खातीर आमी वावुरतले. येस येस. थँक्यू.